एजेकिएल खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता. देखून कोणी मेल्यार ताका संतोष ना बा कित्याक आतां जाकेव जेजूसाची पाटी आयल्या वेळार जेजू कितें म्हणलो लुकाच्या वांजेलांत वचोर 19 आनी 9 आनी 10 कितें म्हणटा आयच्या दिसा ह्या घराक बाचाव आयल्या मात्र म्हणालो न्ही ओय ऐका लूक चॅप्टर 19 वर्स 9-10 जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी जेजूसाची पळयान वडोली भावान उल्लेख केलो. तो ग्रेस्त आसलो ती ग्रेस्त काय ताणें सांडली ताणें अन्याय केलो फाताक ताणें सांडलें तो जेजूक स्विकार करता आनी जेजूक स्विकार केल्या नंतर कितें म्हणटा जेजू ताका आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या कित्याक होय अब्रामाचो पूत होय अब्रामाचो पूत देखून कोणी नासलें देवाक पसंद ना कित्याक आमी कोणाची मनीस जाल्यार हर एकल्या कोणेर आसला आमी वयतन पडुल्ले आमगे ह्या मांगडा जावन आयिल्ले आमगे देखून हांगा खोटो मनीस नास जाल्लो ताका नाका म्हणटा देवाचे उतार उलयता तो सर्वेस्पर देव ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता न्ही. संतोष देखून लुकाच्या वांजेलांत ह्या वर्स 15 वर्स 7 सांगता न्ही एका पातकाच्या परतोवन ते सर्गीच्या राजांत देवदूता मोदे वर्तो संतोष खंय ऐका ताणें ताजी जिणी बदलून खोटेपण सांडून बरें आदारल्यार म्हाका संतोष न्ही गी म्हणून लूक 15 वर्स 7 ऐका हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातलेल्या 99 नितिवंता प्रास पश्चाताप भोगून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष बदलतल्या फातकी म्हणून वळखून जिणी बदलतले एका फातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. हांगा देव म्हणटा तूं ताच्या पाताक सांडून जिणी बदलून म्हजे सशी जाल्यार म्हाका व्हरतो संतोष जातलो. पूण नितिवंत मनीस आपलें नितिवंतपण सांडून पळयान गी हांगा येवन कितें सारकें न्ही कितें बरें कितें वायट कितें देवाक मानवात कितें मानवाना कळ्ळी जावन जर तर एक नितिवंत मनीस आपलें नितिवंतपण सांडटा परत फाटीं संवसाराक येता फाटीं ताज्या वायट सवायक येता ह्या ताज्या इश्टांक मेळोंक येता ह्या ताजी पुरा पाताक आदारलेलीं पातकां परत तो आदारता तर अपराध करीत जाल्यार परत तो अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगल्यो कांटाळ्योच्यो करण्यो आनी खोट्या मनशां बरीच खोट्यो कांटाळ्योच्यो करण्यो तो करीत जाल्यार तो जियेत गाय तसलो मनीस जियेत गाय ताका जियोंक अवकाश मेळत गाय ताणें केल्लें खंयचेच बरें करण्याचो उगडास इतलें वायट कर कितलेंय तूं बरें कर त्या बऱ्यापणाक तुका कांयच लेख ना म्हणटा देवाचे उतर त्या दुदान घाल्ले एखाद्या त्या लिंब्याच्या रोसा बरी तुवें केलें सर बरेंपण तुज्या वायटा मुखार देव लेखाक धरिना. कितें वाचलें निमाणें ताणें केल्लें खंयचेच बरें करण्याचो उगडास उरचो ना. देवा म्हाका तुज्यो बऱ्यो करण्यो ताका दिसनात. तुवें जिणी बदली नासतना तुजें मूर्खपण तुजें खोटेपण घेवन तूं जियेताय तुजें बरेंपण ताका दिसना. देखून मागीर तुमकां आयकोंक मेळटलें हांव तुका मानवालां जाल्यार म्हणटा एजेकिएल म्हज्या बऱ्यापणा वरवीं म्हज्या बऱ्या जिविता वरवीं हांव तुका मानवालां जाल्यार मागीर आयकय हांगा मुखारसून वास एजेकिएल वास मुखार. ह्या खातीर तो कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पातक केला ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो.